मंगळारा 28 फेब्रुवारीक जावपी एका दिसाच्या विधानसभेच्या अधिवेशनाक 31 आमदार हजर आसतले। 8 आमदारांनी पयलींच राजीनामो दिल्लो आसा, जाल्यार भाजपाचे आमदार विष्णू वाघ हांचेर हॉस्पिटलांत उपचार चालू आसात। 27 फेब्रुवाराक एक दिसाचे विधानसभा अधिवेशन जातले। राज्यपालांच्या अभिभाशणांतल्यान अधिवेशनाक सुरवात जातली। मात ह्या अधिवेशनाची फुडली चर्चा नवो सरकार येतकर फुडल्या अधिवेशनात जातली। विरोधी पक्षाच्या कांय फुडाऱ्यांनी विधानसभा बरखास्त करपाची मागणी केल्ली। अधिवेशन घेयात ना तर विधानसभा बरखास्त करात अश्यो सुचोवण्यो विरोधी पक्ष फाटले कांय दीस दिताले। शेवटाक राज्यपाल मृदुला सिन्हान अधिवेशन आपोवपाचो निर्णय घेतलो। वेंचणुका पयलीं 8 आमदारांनी राजीनामो दिल्लो, तरी आसतना विधानसभेत भाजपाच्या आमदारांचो आंकडो चड आसा। काँग्रेसीचे आमदार पांडुरंग मडकयकार आनी मॉविन गुदिन्होन राजीनामो दिल्ल्यान काँग्रेसीच्या आमदारांचो आंकडो फक्त 6 आसा, जाल्यार मोगोच्या आमदारांचो आंकडो 3 आसा। तशेंच विधानसभेत ह्या फावट मंत्र्यांचो आंकडो 9 आसतलो। सुदीन ढवळीकर आनी दीपक ढवळीकरान मंत्रीपदाचो राजीनामो दिल्लो, तशेंच रमेश तवडकर हांणी मंत्रीपदाचो राजीनामो दिल्लो। आमदारकीचो राजीनामो दिल्ल्या मदीं पांडुरंग मडकयकार, मॉविन गुदिन्हो, नरेश सावळ, विजय सरदेसाय, कायतू सिल्वा, मिकी पाशेको, बाबूश मोन्सेरात आनी रमेश तवडकर हांचो आस्पाव आसा। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट।